नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. पार्सेकार फूड फॅक्टरी विरोधातल्या आंदोलनाक वेगळे मोडण. पार्सेकारान 18 आंदोलकांचेर घातल्यो केसी. आंदोलक म्हणटात भिवचे नात, ह्या फुडें चालूच उरतलें आंदोलन. मोर्चा हाडपाक विश्वजीत राणेन केले इन्स्टिगेट. 70च्यान पणजे हाडटलो 45,000 लोक. हो स्टेटमेंट करूंक नासलो जाल्यार मोर्चेकरी पावचे नासले दोना पावला. मोर्चेकारांचो पुलीस स्टेटमेंट. बेतोडे फोंडेच्या व्हाळांत मोठ्या प्रमाणात मेलें नुस्तें. इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या म्हेळ्या उदकाचो प्रताप. शेतकारांची भलायकी धोक्यांत. आणि आता खबरो विस्तारान. मोले सावर्डेच्या पलासकट्टा वाठारांतल्या लोक आंदोलनाक आता वेगळे मोडण मेळपाची शक्यता निर्माण जाल्या. पार्सेकारान साटली पोटली गुठलोवपाचे बदला आंदोलन करप्यांचेर सिव्हील सूट घातला. गांवांतल्या 18 जाणांक समन्स येयला. आंदोलकांनी गांवांतल्या लोकांनी कोर्टाच्या भयान फाटीं सरचे न्हू असो उलो मारला. 2 वर्सां सावन पलासकट्ट्यावेल्या पार्सेकार फूड फॅक्टरीच्या विरोधात आंदोलन चल्लां. उदक आणि हवा प्रदूषणाक घेऊन लोकांक चिंता सतायता. आता परत थळाव्यांनी आंदोलन चलयलां. मंगळारा मोले पंचायतीन पार्सेकाराक शो कॉज नोटीस दिली खरी, पूण त्याच वेळार पार्सेकारान दबाव तंत्र वापरलें. आंदोलन करपी 18 जाणांक कोर्टांतल्यान समन्स धाडल्यात. तेतून ते सुवातेर हजर नासलेल्यांची नांवां घुसडल्यात. कोर्ट म्हटलो काय लोक भियेतात ह्या वास्तवाचो आधार घेवन आंदोलन चिड्डुवपाचो डाव पार्सेकार खेळपाक लागला. लोकांनी भिवचे न्हू ह्या निमतान लोकांनी पार्सेकाराचो खरो चेहरो वळखुचो आंदोलकांनी मागला. मजगती पार्सेकार फूड फॅक्टरीच्या प्रदूषणा विरोधातले आंदोलन चालूच दवरतले असो निश्चय आंदोलकांनी ठामपणान उक्तायला. आमच्या गावात किती घातला समन्स? सिव्हिल सूट 18 लोकांचेर. 18 लोकांचेर. काल आमी त्याच्यात हियरिंगाक लागून गेल्ली. ताच्या भितर चडशे भुरगे आसा. तांणी तितून मेन्शनूय केला कितें कितें तेंचे हे कितें प्रोफेशन कितें हे ते अशें करून प्रेजेंट नाशिल्ले ते आनी कितें केलां तेणी गांवांत खंय भुरगे खंय गाडयेंचेर बसला कितें स्पोर्ट्साचें डिस्कशन करता आनी कितें करता थंयचे फोटो घेतला. थोडे कोणी आपले स्टेटस घातलेले त्या स्टेटसांचे स्क्रीनशॉट मारला आनी ते सगळे एज अ एक्झिबीट म्हणून त्या सिव्हील सुटाक अटॅच केला. सो हांगासर अशें दिसता की लोकांक फ्रीडम ऑफ स्पीच, लिबर्टी टू अपोज समथींग हो उरिल्लो ना. असले कितें कितें यूज करून तो बेश्टोच लोकांक कोर्टान ड्रॅग करूंक सोदता. बेसिकली कितें आतां गांवच्या लोकांक कोर्ट म्हणजे पयलींच भंय दिसता. कोण तरी म्हणटा की कोर्टान आनी हॉस्पिटलान केन्ना वचप न्हू. आतां आमचे पेरंट्स दे आर इलिटरेट, तितले शिकिल्ले ना. कोर्ट म्हणटा की पयलींच हे खंय तरी लोकांच्या मनान तो भंय क्रिएट करूंक सोदता. आनी तसोच तो आतां घरांचेर पावला. हो एक खरो एथिक्स असलेलो बिझनेसमॅन असलेलो जाल्यार तूं ह्या गांवांत रावन तुवें कोट्याच्या कोटी जोडले आनी त्याच गांवाच्या लोकांच्या घरांचेर तूं क्लेम करता इल्लिगल आसा, हे आसा, ते आसा आनी कितें आसा म्हणून. ह्या मनशाक कोणीच दवरचो न्हू एक्चुली. असलो मनीस अशें करून लायक कोणी खंयच्यान येतलो आनी गांवचे गांव सोंपोवन उडयतलो. दीस इज नॉट करेक्ट. तूं आतां अशें जे भुरगे नाशिल्ले सुद्दां थंय तेंची नांवां घेवन तांकां तूं लोकांच्या गांवच्या मदीं एन्झायटी आनी फियर क्रिएट करता सो दॅट तेंच्यांनी अशा इल्लिगल गजालींच्या अगेन्स्ट आवाज उठोवचो न्ही म्हणून हो अशें करता. नाजाल्यार तो अशें करचें नासलेलो. लोकांच्या मदीं भंय जाता की लोकांनी आपले घामान कश्टान आपले सगळे कसून हांगासर रेडी गांवचे गांव तयार केलेले आसा. अशे लोक येतले, धमक्यो दितले, तुमची घरां मोडटा, हे करता म्हणून. तो पयशेकार न्ही, लोकांक धमकी दिता की लोक भिले. हे क्रिएट करून तो एन्झायटी, फियर अमॉंग द लोकल्स ही इज ट्रायंग टू क्रिएट. तशेंच तो कोणी असो रस्त्यान वयता तांकां पयशे दिता आनी सांगता तांचेर चल आनी बिश्टीत घरांचेर केस घाल. दीस इज नॉट करेक्ट. हो जो एक एथिकल आनी सारको बरो बिझनेसमॅन आसल्यार हो अशें केन्नाच करचो नासलेलो. आनी जी ती एन्झायटी क्रिएट आमकां सगळ्या लोकांक ताचो रियल फेस आहा तो सगळ्या लोकांक कळपाक जाय की अशे बिश्टी भुरग्यांची नांवां घालून तांकां बिश्टी कोर्टान ड्रॅग करून तूं कितें करूंक सोदता. दीस इज नॉट करेक्ट. आनी कोणी ते एक्सेप्ट करचें न्ही. सगळ्या गोंयभरच्या लोकांक पार्सेकाराचो रियल फेस पळोवचो. बिकॉज अशे एक पयशेकार खूब आसतले, ते येतले गांवाच्या भुरग्यांक, गांवच्या लोकांक धमक्यो दितले. तूं आपणाक हें करून दिना, तें करून दिना जाल्यार तुमची घरां मोडटा, तुमचेर केसी घालता. मागीर कोर्टान वचून तूं लायक सांगता की बाबा आपूण रॉंग ना, हे ना, ते क्लॅरिफिकेशन करपाकूच हजारांनी पयशे जाय. तितले पयशे तरी आसूंक नाका लोकां कडेन. सो बेश्टी लोकांक ड्रॅग करप, दीस इज नॉट करेक्ट.
आणि हो खरो बिझनेसमॅन केन्नाच करचो नासलेलो. तो खरेच बिझनेसमॅनांनी ताका आपलो धंदो वाडोवंक जाय जाल्यार तो लोकांक आपल्या कॉन्फिडन्सान घेवन तुमकां बाबा कितें प्रॉब्लेम जाता, कितें आमी चेंज करूंक शकता हें विचारता आसलेलो. ज्या तरेची दादागिरी तो करता त्या तरेन तो आमचो गांव नश्ट करूंक सोदता आनी तो हांगासर उरलो जाल्यार आमच्या गांवाक तो कंप्लिटली फिनीश करतलो विथ हीज पावर, मनी जे कितें आसा तेज्या कडेन. सो आमी रिक्वेस्ट करता की आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी हे जो आमचेर अत्याचार आनी आमचे जे तेणी आमच्या गांवचो जो तो डिवायड एंड रूल करून जो हे करूंक सोदता, नश्ट करूंक सोदता, प्लीज ताच्या तो जे कितें सांगता ताका तुमी प्लीज बळी पडना. कोर्टान ताका प्लांट ऑपरेट करपाक परमिशन दिवंक ना. ताचो लायसन ऑलरेडी एक्सपायर जाला. ही कांट ऑपरेट द प्लांट. ऑनरेबल कोर्टान आमकां एकूच इंस्ट्रक्शन आहा की ताका फक्त एक्सेस टू फॉर द मेंटेनन्स पर्पज, नॉट टू ऑपरेट द प्लांट. सो ऑलरेडी तेणी स्टार्ट केला. तेजे मायग्रंट्स कोण असलेले ते एक दोन येता. सो तेणी ह्या ब्रह्मान रावचे न्हू की तो स्टार्ट करूंक शकता. बेजिकली आमचें आंदोलन आसा तें आमकां एक फायनल रिजल्ट मेळ्ळे मेरेन आमी चालूच दवरतले आंदोलन. तेच्या भायर ज्या वेन पंचायत आतां वता एट प्रेजेंट त्या वेन आमकां दिसता की हो इशू डेफिनेटली रिसॉल्व फास्ट जातलो. कारण तेजे जे इलिगल आशिल्ले ते इन्स्पेक्शन करून पंचायतीक ऑलरेडी इलिगल मेळ्ळेले आसा आनी तेज्या थ्रू पंचायत फुडलो प्रोसिजर आमकां दिसता की फास्ट ट्रॅक करून आमकां बेगींतल्या बेगीन इशू रिसॉल्व जावपाक जाय एज पर स्ट्रॅटेजिकली जर गेले जाल्यार. डिमांड तुमचो कितें एक्चुअली? आमचो डिमांड आशिल्लो की हो पार्सेकर फूड्स आसा तेजो तो रेंडरिंग प्लांट घातला. हो आमचो डिमांड 23 आशिल्लो की तेणी तो थंय बंद करचो आनी जें कितें आसा तें तेणी आपलें लिगली चलोवचें म्हणून. पण जेन्ना आमी ताका सांगलें आनी तेणी आमकां ग्रांटेड घेतलें आनी ते नाव इशू हॅज बीन डायवर्टेड इन मल्टिपल वेज आनी तो हाती भायर गेल्लो आसा. आतां जेन्ना हाती भायर वता की लिगल एस्पेक्टान आमी जेन्ना गेले तेन्ना लिगल एस्पेक्टान आमकां कळ्ळें की जे तेजे आशिल्ले तेच इलिगल आशिल्ले. आनी जेन्ना आतां इलिगल ते आमी सोदून काडल्या उपरांत ते आतां प्रूव जाता आनी ते इलिगल आसल्या कारणान इन फ्युचर हेन्सफोर्थ ते बंद पडपाचे चान्सीस हायली आसा. त्या आतां बंद पडटा म्हणून तेणी ती आपली स्ट्रॅटेजी लायल्या की आपूण जर बंद पडटा जाल्यार आपूण गांवाचेरूय एलिगेशन्स करतलो आनी गांवाचेरूय तेंची रिवेंज घेतलो. हो तेजो मे बी प्लॅन आसतलो. आमचें आंदोलन चालू आसा. आयज आमचो 25 डेज सोंपलेलो आसा. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल आमी काय तेजो रोड ब्लॉक करूंक ना आनी आमच्या एडवोकेट्सांनी सुद्दां कोर्टान डिफेंड केला की ब्लॉक रोड करूंक ना. बट जेन्ना अशी ऑथॉरिटीची ऑर्डर येता तेन्ना आमी कॉम्प्लायन्स म्हणून आमी त्या ऑर्डरीक तेंच्या मान दिला आनी आमी थंयसान मातशे शिफ्ट जाला. हेजो अर्थ आमी ताका भिवोंक ना किंवा तो जिखलो असोय ना. आता रस्तो जो आसा तो ओपन आसा. रस्तो ओपन आसा पूण जर तो जे ताका डिस्कशन जावन जे दिल्ले परमिशन जर तो वायलेट करता जाल्यार आमकांय खबर आसा फुडल्यो स्टेप्स कितें घेवपाचे आनी आमी त्यो घेतले. पंचायतीन पार्सेकार फूड फॅक्टरीक शो कॉज नोटीस दिल्या. हे नोटीसीक जाप दिवपाक 7 दिसांचो वेळ दिला. तितले भितर फॅक्टरी ओनरान कायदेशीरपण दाखोवन दिवपाक जाय. व्यापाराचो परवानो नासतना फॅक्टरी सुरू केल्ल्यान ही नोटीस धाडल्या. पंचायत म्हणटा फॅक्टरीचो व्यापार परवानो सोंपला. 22 एप्रिलाक जाल्ले पंचायत मंडळाचे बसकेत ह्या प्रकरणाचेर चर्चा जाली आनी पंचायतीन कायद्याचे कलम 72A खाला कारवाय करपाचो निर्णय घेतलो. थारायल्ल्या वेळा भितर जाप दिली ना जाल्यार पंचायत हो जागो सील करपाक शकता. खंयचोय भांडवलदार विरोधातले आंदोलन फोडपाक साम दाम दंड आनी भेदाचो वापर करता. हांगाय तसोच यत्न सुरू जाला अशें आंदोलकांक दिसता. तशें हे आंदोलक एकाकी नात. पलासकटीच्या ह्या आंदोलनाक हेर कडल्या आंदोलकांचोय तेंको आसा. देखून थळाव्यांच्या आंदोलनाक यश मेळटलें अशी आस्त तयार जाल्या. वर्सां तांकां आश्वासनां मेळ्ळी. ती म्हणटा आमकां फटयले, आमकां आश्वासनां दिवन 2 दीस बंद केलो, 3ऱ्या दिसा घाण. आतां आमी आयकुची ना म्हणटा ती. आमी हांगासल्यान जे पर्यंत आमकां लिखन मेळना तो कॅन्सल जाला आनी रेंडरिंग प्लांट म्हणटा तो हांगा ना तो पर्यंत आमी हांगासल्यान उठचे ना म्हणटात. मनीषा पळय जेन्ना जर लोक येता हांगासर तर पडना जाल्यार चिंबलचो कॅन्सल जातलो आसलो, युनिटी मॉलाचो, मिराबाग कॅन्सल जातलो आशिल्लो. कित्याक सीएमाक खबर आसा उज्याची कीट आसा पळय ती येदीशी पेट्टा पूण ताजो येदो व्हडलो उजो जावपाक टायम लागचो ना. 70 सारख्या गांवांतल्यान विश्वजीत राणेक धांवणून घालून IIT गेली मरे. आज जी लोकांकडे पावर आसा ती कोणा कडेन ना. लोक सरकार घडोवपाकूय शकता आनी सरकार उडोवपाकूय शकता. हे कितलेशे इश्यू ह्या मतदारसंघात आसा म्हणल्यार आयज अशी आमकां लज दिसता. कित्याक जाणा ह्या मतदारसंघात बीजेपीचे इतले लिडर आसा ते खंयच ना. सगळे आसा हांगा. आयज एक पंचायतीन एक कॅन्डिडेट आहा फुडल्या हेजो असेंब्ली इलेक्शनाचो. कळ्ळें न्हू.
पूण तरी आसतना जर ही लोकांची सॉल्व जायना जाल्यार हेजे वयल्यान दिसता की हे फक्त स्वताचे बेनिफिटा खातीर खंय तरी हांगा येयल्या, लोकांक हेणी कांयच पडलेलें ना लोकांक. मोर्चा हाडपाक टीसीबी मंत्री विश्वजीत राणेन इन्स्टिगेट केले. 70च्या आपूण 45,000 लोक पणजे हाडटलो अशें राणेन सांगलेलें. राणेन हो स्टेटमेंट करूंक नासलो जाल्यार मोर्चेकारी दोना पावला वचचे नासले. मोर्चेकारांनी पुलिसांक दिल्ल्या स्टेटमेंटांत म्हटलां. शिगमो सोंपलो, कवित्व फाटी उरलें अशें म्हणटात तशें विश्वजीत राणेच्या दोना पावलाच्या बंगल्यार मोर्चा वेल्ल्यांक आतां नोटिसो येवपाक लागल्यात. मामलेदारान आंदोलकांचेर ह्यो केसी घातल्यात. आतां विरेश बोरकार, वेन्झी विएगस, युरी आलेमो बरोबर एक्टिव्हिस्ट स्वप्नेश शेर्लेकारान नोटिसीक जाप दिवपाक पुलिशेची वारी केली. आयकत गोंयचो मुखेल एक्टिव्हिस्ट स्वप्नेश शेर्लेकाराचें म्हणणें. तो म्हणटा कितल्योय केशी घालू, हम नहीं डरेंगे. ते 23 तारखेक जो हे जाल्लो पळय प्रोटेस्ट, गिरीश बाब आमचो उपोशणाक बसलोलो पळय आझाद मैदानाचेर, आनी एक आमी अशें एजिटेशन जाल्लेलें थंयसर, आनी तेजे उपरांत ही नोटीस किती इन्क्वायरी कितें विचारलें आमचो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करून घेतलो. सो स्टेटमेंटार आमी सांगलें पळय म्हटलें गिरीशाक ज्या तरेन टीसीपी ऑफिसांतल्यान ओडून काडून सकयल हाडलेलो, सबसिक्वेंटली मागीर गिरीश जसो आमचो हांगा आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्टाक बसलो, उपोशणाक बसलो, आनी ते उपोशणाच्यान द रिजन वॉज 39A ऑफ द टीसीपी एक्ट जो अमेंडमेंट आहा तेका लागून तो स्क्रॅप करचो म्हणून तो डिमांड घेवन बसलेलो थंयसर उपोशणाक. आमचोय सिमिलर डिमांड आसलेलो, सेम डिमांड आसलेलो, म्हणून आमी आमचो तांकां तेको आसलेलो. 23 तारखेक जे महाआंदोलन आझाद मैदानाचेर जावपाचें आसलेलें तेका आमी उलो दिल्लो की जे लोक गिरीश करता ताका जर सहानुभूती आहा, सपोर्ट आहा आनी डिमांड आहा 39A जर स्क्रॅप करपाचो जाल्यार तुमी आझाद मैदानाचेर येया म्हणून आमी उलो दिल्लो. सो आफ्टर दॅट तो एजिटेशन थंयसरल्यान दोना पावल पावलो. सो कित्याक लागून काय म्हणून जेन्ना आतां प्रश्न विचारलो आमी क्लियरली सांगलेलें आहा की तो पर्टिक्युलर प्रोटेस्ट एक्चुअली ट्रिगर जालो विश्वजीत राण्याच्या स्टेटमेंटाक लागून. इन्स्टिगेट विश्वजीत राण्यान केलो सांगून की आपूण 45,000 लोक 70च्यान पणजे हाडटलो म्हणून. दॅट वॉज द कॉज. तेणी जर ते स्टेटमेंट दिवंक नासलेले जाल्यार येदो व्हडलो प्रोटेस्ट जावचो नासलेलो दोना पावल पर्यंत वता सारको. सो हांगासर मेन रिजन त्या दिसा जे कितें घडलें तेजें कारण म्हटल्यार विश्वजीत राणे तेणी 45,000 लोक आपूण पणजे हाडटलो 70च्यान म्हणून सांगले, म्हणून तो एजिटेशन त्या दिसा घडलो आनी तो इन्सिडंट त्या दिसा घडलो अशें आमी पुलिसाक सांगलें. प्रयत्न तांकां आमी आमचे प्रयत्न चालूच दवरतले, आमी आमचें एजिटेशन चालूच दवरतले, आमी आमचें फायट चालूच दवरतले, आमी फाटीं सरतले. फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतलो तुमच्या वाटेंतल्यान 39A अजून 39A सब्जेक्ट कोर्टान आसा. आमचें एजिटेशन चालू आसतलें ते जे प्रत्येक आठवड्याक जे गॅजेट काडटा पळय तेका आमी ऑब्जेक्शन फायल करप चालू जाला. सो वी आर ऑन अ कोर्स ऑफ प्रोटेक्टिंग, दे आर ऑन द कोर्स ऑफ सेलिंग, लुटींग द स्टेट. मातोश्री इंदिराबाई बाबुराव खांडेपारकर हायस्कुलाचो निकाल सेगीत 4 वर्सां 100% लागलो. गांवांत आनी गोंयभर विद्यार्थी आनी शिक्षकाची तोखणाय करतात. खांडेपारच्या मातोश्री इंदिराबाई बाबुराव खांडेपारकर हायस्कुलाचो 10वीचे परीक्षेत 100% निकाल लागलो. परीक्षेक बसलेले वट्ट 191 विद्यार्थी पास झाले. 81 डिस्टिंक्शन, 104 विद्यार्थी फर्स्ट क्लास आणि 45 विद्यार्थी सेकंड क्लासात येयले. या यशाक लागून विद्यार्थ्यांबरोबर स्कुलाच्या शिक्षक वर्गाची पालकांनी तुस्त तोखणाय केल्या. शिस्त आणि शैक्षणिक लागणुकीक लागूनच स्कुलाचो निर्णय 100% लागलो अशें सगळ्यांचेच मत जाला. ह्या वर्सा आमच्या स्कुलांच्यान 191 भुरगीं 10वेक बसलेलीं आनी ह्या 191 मदलीं 191 भुरगीं सगळीं बऱ्या मार्कांनी पास जाल्लीं आसा आनी आमच्या ह्या वर्सा परत 4थी फावट रिजल्ट 100% लागलेलो आसा. आमच्या स्कुलान ह्या वर्सा जो रिजल्ट लागला तातूंत डिस्टिंक्शन आयल्यां 41 भुरगीं, 104 भुरगीं फर्स्ट क्लास आयल्या, 45 भुरगीं सेकंड क्लास आयल्या आनी एकटेंच भुरगें पास क्लास आयला, ताकाय बी 44% पडले मार्क. आमच्या स्कुलान जे फर्स्ट भुरगें आयलां ताचें नांव जावन आसा सानवी संतोष गावडे, पर्सेंटेज 92.17%. दुसरें आसा ते सिया बाबुराव गावस 88%.
तिसरें आसा तें आर्ची नरेश नायक 86.17%. तिसरें परत आनी आसा दुसरें तें मंजिशा फुकन 86.17%. पांचवो आसा मास्टर एनसन गोमिस 86%. सव्वें आसा निकिता राजेश गाडी 84.83%. सातवें आसा शौर्या श्रीपाद फात्रेकर 84.67%. आठवें आसा इशिका संतोष नायक 84.50%. णव्वें आसा रुद्रा रुपेश राऊळ 83.67%. आणि 10वें आसा निहारिका सिद्धार्थ प्रभू 83.17%. हो आमचो जो रिजल्ट जो आसा तातूंतल्यान जर पळयत जाल्यार टॉपमोस्ट स्कुलां घेतली ज्या स्कुलांनी 150 पेक्षा चड स्टुडंट आसा अशीं गोंयांत 13 स्कुलां आसा. आणि ह्या 13 स्कुलांच्यान 12 स्कुलां जी आसा ती 12 स्कुलां अर्बन एरियेची शहरांची आणि एकूच स्कूल आमचें आसा तें रुरल एरियांचे गांवांचे. आणि आमच्या स्कुलान ह्या 13 स्कुलां मदीं फक्त 2च स्कुलांनी 100% रिजल्ट आसा. एक MIBK हायस्कूल आणि दुसरें आसा तें मुस्टिफंड हायस्कूल. हातूंतल्यान एक मेसेज क्लियर वता की भुरगीं शिकपाचीं आसत जाल्यार भुरगीं खंयी शिकता. ताका लागून अर्बन स्कुलांत वचपाक जाय शहरांतूच वचपाक जाय अशें कांय ना. आमची भुरगीं शहरांच्या भुरग्यां पेक्षा खंयचेच वटेन कमी ना हें आमच्या भुरग्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा. आणि हो जो इतको बरो रिजल्ट जो आयल्लो आसा ताजें सगळें श्रेय भुरग्यांक वताच. भुरग्या बरोबर भुरग्यांच्या पेरंटाकूय वता. पेरंट हांगासर इतके बरे की आमकां तांचो फूल सपोर्ट आसता. कसलेंय काम कितेंय जर सांगलें जाल्यार भुरग्या बरोबर पेरंट आसा. मॅनेजमेंटाचो आमकां पावला पावलार आदार आसता. आणि सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार आमचो स्टाफ. आमच्या स्टाफाक दिल्ली सगळी जबाबदारी स्टाफ सारके मोठ्या उमेदीन करता. ह्या पिरियडाक ह्या वेळाचेर आमचो स्टाफ प्रत्येक भुरग्याच्या घरा कडेन पावल्या. प्रत्येक भुरग्याच्या घरा कडेन दनपारचें वत पळयत आसतना ते त्या भुरग्या कडेन गेल्या. जुनांच्यान आमी एक्स्ट्रा क्लास स्टार्ट केल्ले. प्रत्येक टिचराक आमी 4 भुरगीं अलॉट केली. ही 4 भुरगीं तुगेली. आणि ते धावेक शिकयता अशेंच म्हणून न्ही सर सगळे जे शिकयता त्या सगळ्या भुरग्यांनी प्रत्येक भुरग्याची पर्सनल काळजी घेतल्या. ताका लागून आमकां इतको बरो रिजल्ट. आणि हांव MIBK हायस्कुलान 2nd नंबराचेर रँकाचेर येयला. आणि म्हाका खूब खुशी जाता की म्हाज्या टिचरांनी तशेंच म्हाज्या पेरंट्सांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो आणि म्हाका ह्या पोजिशनाचेर येवपाचो मान मेळ्ळो. आणि पर्सेंटेज कितली येयला. आणि फ्युचराक कितें करपाचें जावपाचें अशें चिंतलां. सो हांव खूब ट्राय करतलें तें करपाक. आनी म्हाज्या स्कुलाचें नांव शिवन हांव वयता अशें हें केलां ठरयलां. बेतोड्या फोंड्याच्या व्हाळांतलें नुस्तें मोठ्या प्रमाणात मेलां थळावे सांगतात. वयल्या वाठारांतल्यान इंडस्ट्रियल सिटींतल्यान सोडिल्ल्या उदकाक लागून उदक प्रदूशीत जालां आनी नुस्तें मेलां. थळाव्यांची भलायकी धोक्यात येयल्या. इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान सोडलेल्या उदकाक लागून गांवाचे उदका स्त्रोत म्हेळे जावप, प्रदूशीत जावप आणि सरकारी यंत्रणेन ते कडेन आडनदर करप हो प्रकार गोंयांत जायते कडेन घडटना दिश्टी पडटा. खरें तर गांवकुसाक एखादी इंडस्ट्री आसत जाल्यार त्या गांवांतलें उदक वेळा वेळार तपासून घेवप लोकप्रतिनिधींचें कर्तव्य. पूण ते सांबाळटना कोणूच दिश्टी पडनात. बेतोड्या तोच प्रकार उजवाडाक येयला. जाका भोगता तेकाच दुख्ख कळटा म्हणटात तशें शेतकारांचें पोट मरपाक लागलें त्या वेळार शेतकारांनी आवाज काडला. आता सरकाराच्या कानात हो आक्रोश वयता काय लोकल फुडारी ह्या कानांतल्यान आयकून त्या कानांतल्यान सोडून दितात तें पळोवप तितलेंच म्हत्वाचें. कोणी तरी आमी नाशिल्ले हांगा आयताराक कोण तरी खंय तरी वकात घातले काय वकात घालून तें नुस्तें मेलां. काल जर आमी यो सोमराक जाल्यार नुस्तें मेल्लें आहा. ह्या व्हाळार ह्या व्हाळाक नुस्तें आमी केन्ना मारिकूय ना आनी काय जालें बरें आमकां उदक अशें बरें निवळ जाता उदकान नुस्त्यान. आतां तें नुस्त्याक घाणी पडल्या. आमी हें शेत रोयलां तें आमकां हे भात हें करपाक सुकोवपाक सुद्दां वासान रावोंक जायना. वास येता न्हू. वास येता. सायेन न्हू सायें हय नुस्तें साये आसा. नुस्तें सायें आहा. तूं पळय थिगूर आसा पिट्टो आसा बारीक नुस्तें आहा वायसोळें आसा मेल्लें दिसता. कोणी तरी कॅमिकल घातलें. कोणी तरी कॅमिकल घातलें आयतारच घातलें. 3 वर्सां जालीं बेतोडकार हॉटमिक्स रस्त्याक आशेल्यात. विकसीत गोंयची घोशणा चालू आसा. खड्डेमुक्त रस्त्याची घोशणाय येवन गेली तरी बेतोडकारांच्या वाट्यार खड्डेमुक्त रस्ते उरल्यात. विद्यार्थी वर्ग पेड्ड्या रस्त्याक घेवन बेजारल्यात.
पळयात बातमी विस्तारान. लोकांनी आड्डी होयली मारल्या उपरांत मुखेल रस्त्यार कशे भाशेन डांबर पडला, पूण बेतोडचे भितरले रस्ते फोंड सांबाळीत बसल्यात. 3 वर्सां जालीं लोक भितरले रस्ते हॉट मिक्स करात म्हण मागत येयल्यात. सांगपाचीच जालें जाल्यार कोडारचो रस्तो, आशेवाड्यावेलो रस्तो, म्हादेवाच्या देवळा कडल्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. पावस तेंकलो, पावसा उपरांत चिखोल आनी फोंड अशा 2 संकटांक तोंड दिवचें पडटलें. देखून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. आमी आसा बेतोड्यान आनी बेतोड्यान आयज जर रस्त्याची तुमी परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सामकी बिकट जाल्ली आसा. सरकारान म्हणलेलें की जाता तितले बेगीन म्हणजे पावसाच्या पयलीं रस्ते जे आसा हे सगळे रस्ते हॉटमिक्स करतले अशें म्हणलेलें. पूण हांगा जर तुमी बेतोड्यान जर पळयत जाल्यार हांगासरल्यान सुरवातीक तुमी जर आमचे जे देवाजार आसा देवाजारा कडल्यान जर आशा तळयान तेवटेन सिद्धनाथ रोड पळयत जाल्यार रस्त्याची परिस्थिती एकदम बिकट जाल्ली आसा. तेजे नंतर फुडें पंचायत कडून फुडें जे सातेरी मळ आसा सातेरी मळार रस्तो फूल गेल्लो आसा तेन्ना ते परिशान ते सायडीच्यान आमचो शिरोड्या वचपाक रोड आसा म्हणजे इंटरनल रोड शिगणेवार म्हणा तुमी कुमियाडान म्हणा तुमी तेन्ना तेजे नंतर जो गोळीवाड्यार येवपाक रोड आसा पोटार फार्मार तो रोड तेच प्रमाणे कोड्रास वचपाचो रोड जो आमचो हांगासर आमेरेला जो भितर आसा म्हणजे प्रत्येक इंटरनल रोड जे आसा हे सगळे रोड आतां खड्डेमय जाल्ले आसा. आनी सरकारान आमकां आश्वासन दिलें की हो रस्ते आमी सगळे पावसाचे पयलीं हॉटमिक्स करतले अशें म्हणून. पंचायतीनूय आमी पंचायतीक सांगलेलें. आतां पयर सुद्दां सरपंचान एश्युरन्स दिल्ले आसा की कालचे ग्रामसभेक की हे रस्ते आपूण पावसाचे पयलीं करतलो म्हणून. पूण आतां जवळ जवळ फक्त 1 म्हयनो उरलेलो आसा तेन्ना सरकारा कडेन आमचे मागणी आसा ग्रामस्थ नेत्यान की हे रस्ते जे आसा हे रस्ते तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन करचे आनी बेतोड्या पंचायतीचे लोक जे आसा हे लोकांक तेणी रिलीफ करचे अशें PWD मिनिस्टर दिगंबर सर तेच प्रमाणे आमचे गोंयचे CM दोतोर प्रमोद सावंत हेंचे कडेन आमची मागणी आसा. आमच्या बेतोडेच्यान बोरये वचपाचो रोड जो पळय आसा तोच बायपास आमचो फोंड्या आसा ह्या रोडाचेर आसा. जाल्यार आयज ह्या रोडाक जवळ जवळ 2 वर्सां कंप्लीट जावन गेलीं. रोडाक इलेक्ट्रीक केबल घातलेलो आनी ते शिवाय वर्सान वर्स ताका इल्ले इल्ले खड्डे पडत गेल्या आनी हे खड्डे इतले परिस्थितीचे जाल्ले आसा की 2 वर्सां हेजेर प्रशासनाचें लक्ष ना. कित्याक तर गांवान गांवान रस्ते बरे करपाचें सरकार उलयता पूण हे आमच्या जर तर परिस्थिती पळयली रस्त्याची जाल्यार हें आतां 3रे वर्स पावसाचें आनी ह्यावूय वर्सा म्हाका दिसता आतां एप्रील सोंपोवन मे लागीं येयलो. हेज्या नंतर प्रशासन आमचें सरकार केन्ना हेजेर रस्त्याचेर दोळे उगडून पळयतले आनी लोकांक हो रस्तो योग्य तरेन करून दितले हें आमकां दिसना. कित्याक तर हो रोड जो पळय आसा न्ही हो बेतोडा टू बोरी वयता आनी हे आतां कॉलेज सुरू जाल्ले जातली त्या काळांत भुरगीं जीं पळय वयता न्ही दाबाळ सायडीची बी ती भुरगीं सगळीं ह्याच वाटेंतल्यान वयतात आनी हे रस्त्याक टोटली रस्त्याक हे खड्डे पडलेले आसा. तरी आसतना ह्या रस्त्याची जबाबदारी सरकारान अजून मेरेन घेतलेली ना आनी कितलेशेच भुरगे पडोन एक्सिडेंटूय जाता आनी मागीर ते जाल्ल्या कारणान हांगासर त्या लोकांक जर तर हॉस्पिटलान व्हरतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती अशी आसा की गाडी सुद्दां हांगासर त्या टायमार मेळना. कित्याक हे रस्त्याचेर फोंडकुलो पडोन जे पळय रोड पिड्ड्यार जाला अशे जाग्यार गाडी हाडपाक सुद्दां लोक कठीण करतात. तेन्ना सरकारान हेचेर दखल घेवन आतांच्या अंदूच्या पावसा पयलीं तरी हे खड्डे पुरोवचे अशें आमकां ग्रामस्थ येना तेन्ना दिसता आनी हेजेर लक्ष सरकार घालतलो अशें आमकां दिसता मना पासून. देव बरें. बरो जाय कित्याक रस्त्यार सगळ्या खड्डे पडलेले आसा. आतां कितली तरी वर्सां जालीं रस्तो आजून देवस्थाना कडेन वयतना वा गांवां वयतना खंयच रस्तो बरो ना कळ्ळें न्ही. म्हणजे सरकारान हेजी मातशी दखल घेवपाक जाय की बाबा रस्तो लोकां पब्लिकेक जाय सगळे लोकांक जाय आनी आमकांय बी जाय सगळ्यांक. मागीर आतां मंत्री बी कोण येता तांकां सुद्दां रस्तो जायत न्ही म्हणटा त्यांनी स्वता येवन मातशें लक्ष घालून तें रस्तो बेगीन करचो आनी जो खडबडी जाला खंय फोंडकुलो पडल्या ती सगळीं पॅचअप जाल्यार पॅचअप करपाचो नाजाल्यार डांबरीकरण करपाचें कितें तरी करूं जाय तेणी. हो रस्तो हांगासर आतां गेलो तो देवस्थाना कडेन बद्दो बोरये परी पावलो तो देवस्थानूय आसा हांगासर. हय महादेवाचें देवस्थान आसा. लोक येतात थंय न्ही भरपूर लोक येता भरपूर. लोक सद्दां येता. आतां वर्धापन 30 तारखेक वर्धापन आतां आमी येतना वयतना गाडयो सगळ्यो गडगडूच येवपाच्यो सगळ्यो कळ्ळें न्ही. फाटल्याच फावटी PWD मिनिस्टरान एक सर्क्युलर काडलो की सगळे आपण रस्ते आहा तितले बेगीन सारके करतो पॅच वर्क करपाचे आनी हॉटमिक्स करतलो म्हणून. पूण हो रस्तो तेणें पळयलो ना अशें दिसता तुका. सगळ्यांनी पळयल्लें आसा पूण तें कितें आसा प्रत्येकाक कामां टायम नासतलो तांकां म्हणून तांकां वेळ जालो आसतलो करपाक. मागणी कितें तुमची मागणी आमची मागणी काय ना हो रस्तो जो पब्लिकेचो रस्तो आसा तो ताणें बेगींतल्यान बेगीन करचो आनी निवळ करून तो दिवचो म्हणून लोकांक. भुरगीं कॉलेजी भुरगीं वता न्ही इस्कॉलाची भुरगीं कॉलेजीची भुरगीं बारीक आतां हाका KG वयता ती भुरगीं कशी भुरगीं वयता तांकां वयतना येतना हाडटना कित्याक आतां गीम आसा पावस पडले की सगळ्या खड्ड्यांक उदक पडलें की कांय कळपाचें ना तातूंत. रातचे कांयच कळपाचें रातचे तर दिश्टी पडना आनी तातूंत कितें जाता रातचे वाटेर सगळ्या गोवे राडे आसता.
गोंयकारांच्या मानात आनीक एक मानाचो तुरो खोवला. गोंयचो तरणाटो कावी कलाकार सागर नायक मुळेचो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हस्तुकी भोवमान जालो. हो दीस आपले खातीर भांगराळो दीस आशिल्ल्याचें सागर नायक मुळेन म्हटलां. सगळ्या कलाकारा खातीर केंद्र सरकारान एक व्यापक माची मेळोवन दिल्या. दरेकल्याक आपली कला सादर करपाची संद मेळोवन दिल्या. राष्ट्रपती भवनात भारतातल्या हेर कलाकारांच्या सांगातान गोंयचो कावी कलाकार सागर नायक मुळेन कावी कलेचो आविष्कार घडयलो. पोरण्या काळांतली ही कला राखून दवरिल्ल्यान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून सत्कार सुवाळ्यात सागर नायक मुळेची तुस्त तोखणाय केली. भोवमान जावं अचिवमेंट आसा पळय न्ही हो म्हाका न्ही जर आमची संपूर्ण गोंयकारांक लागून गोंयची मातयेक लागून आमची संस्कृतीक लागून मेळ्ळा अशें हांव मानता. आनी खऱ्यांनीच आतां सुवर्ण काळ आमच्या गोंयाक लागून येयला, आमची गोंयची संस्कृतीक लागून येयला. म्हणून कावी आर्टाक लागून राष्ट्रपती भवनान म्हाका इनवायट केलो आनी 10 दीस थंय म्हाका रावपाची आनी काम करपाची संद मेळ्ळी. आनी म्हाका दिसता ही सगळी जी कृपा आसा जावं ही सगळी शक्ती आसा पळय न्ही ती म्हाका दिसता मातयेची आनी देवाची जी म्हाज्या हातींच्यान अशें काम करून घेतलें. पयलीं राजी बी कशा एक प्रत्येक चित्रकाराक आपूण आपल्या राज दरबारान सन्मान करताले, चित्र काडून घेताले. सेम आतांच्या टायमार ताका आर्टिस्ट इन रेजिडेंसी म्हणटा प्रोग्राम जो राष्ट्रपती भवन करता. आनी हो आमकां आपोवपाचें एक खास आमंत्रण आशिल्लें, कारण एक राष्ट्रपतीचो एक व्हडलो प्रोजेक्ट चालू आसा आमच्या देशाक लागून. आनी ताका लागून भारत सरकाराचे डेव्हलपमेंट कमिशन ऑफिस आसा तेंच्यांनी म्हाजें नांव भारत सरकाराचे फुडारान म्हाजें नांव फुडें येयलें. आनी बरें दिसता की भारत सरकार आतां आमच्या गोंयांत कावी आर्टाक लागून पळोवपाक लागले. आनी तेंय बी राष्ट्रपती भवन हे व्हडल्या लेवलाचेर पावले. आनी आमकां 10 दीस आमी थंय तेंच्यांनी आमकां टॉपीक दिल्ले, त्या टॉपिकाचेर आमी चित्र काडपा आशिल्लीं. आनी ती आतां पळोवन आमचें काम कशें आसा, प्रत्येक स्टेटीचें काम कशें आसा, स्कील कशी आसा तें सगळें पळोवन आतां फुडें तांचो प्रोसेस सुरू जातलो. टॉपीक कितें आसलें? टॉपीक खूब कॉन्फिडेन्शियल आसा. तो आमकां म्हणल्यार आमकां प्रोटोकॉल हें केला की तो राष्ट्रपती जो पर्यंत आउट करिना तो पर्यंत सांगपाक मेळचे. म्हाका जे दिसा आमंत्रण फोन येयलो पळय न्ही पयलीं विचारलें म्हाका सागर मोळीची बात जातली तो हांवें म्हणलें हय. पूण जेन्ना तेंच्यांनी सांगलें राष्ट्रपती भवनाच्यान फोन म्हणून म्हाका दिसलें रँडम कॉल चेडवान फोन केल्लो. सो बेस्ट आसपाक शकता न्ही कित्याक राष्ट्रपती भवनाच्यान अशें अचानक फोन येवप बी म्हणल्यार. सो तांकां तेन्ना रिस्पॉन्स येता. तेंच्यांनी सांगलें म्हाका तुजे सगळे डिटेल्स धाड, आधार कार्ड हें बायोडेटा बी सगळें धाड म्हणून. हांवें एक्चुली ते दिसा तांकां कांय धाडूं ना. दुसरे दीस म्हाका परत फोन येयलो आनी हांव फोंड्या आशिल्लो बाजारान. सो हांवें म्हणलें म्हाका पाली सर म्हाजे तुगे डिटेल्स धाडून पळय लागले राष्ट्रपती भवनाच्यान उलयता. मागीर म्हाका सारकें न्ही जालें काय आतां म्हणलें खरें आसतलें. आनी हांवें तेन्ना मागीर तांकां सांगलें तरी पूण हांवें ताका टायमींग हें केलो की म्हाका म्हणलें हांव वाटेर आसा म्हणलें घरा कडेन पावतली म्हणून सांगलें. आनी तो एक्चुली कशें आसता एक येदे व्हडल्या लेवलाचेर सुद्दां असो रँडम कॉल कसो येता आनी एक रँडम मनशाक येता. सो म्हाजेच पान एक अशेंय दिसता म्हाका प्रत्येक जाण आमी आसा पळय न्ही गरज ना की आमी फक्त व्हडले प्लॅटफॉर्म आमकां मेळपाक जाय. तुमचें काम बरें आसलें न्ही तुमकां व्हडले प्लॅटफॉर्म ऑटोमॅटीक मेळटा आनी तुमकां काम करपाची संद मेळटा. हें एक म्हाका रिसंट एग्जाम्पल अशें दिसता. कावी आर्ट ऑलमोस्ट कावी आर्ट ह्या ते अलोप जावपाक गेल्ले ताका खंय तरी ती एक संजीवनी दिली आनी ती गोंयच्यान एक कावी आर्ट फुडें व्हेल्ल्या. तुका फुडें आतां होप कितें आसा? गोंय म्हणल्यारूच अख्खे वर्ल्डान कावी आर्ट आसतलें आतां. आनी कावी आर्ट पळोवपाक अख्खे वर्ल्ड गोंयान येतलें. थोडोच टायम असो आसतलो हे 5 ते 10 वर्सां भितर सामकें शुवर जातलें. आनी कावी आर्ट लोक घेवन वयतले आनी आमची माती घेवन वयतले. ते परस जितके गोंयचे भायले आमचे जे गोंयकार भायर रावता भायल्या प्रदेशांनी मुद्दम आमची कावी आर्ट आनी आमची गोंयची माती एक आपली याद आनी आपले अटॅचमेंट म्हणून घेवन वयतले. हें म्हाका शुवर खबर आसा. राष्ट्रपती भवनाक हांव म्हाका इतकें म्हणल्यार म्हागेले अशी दैवी कृपा आशिल्ली की म्हाका अशें दिसता की हांव पयलीं म्हणल्यार हो जो म्हाजो जो ड्रेस आसा पळय न्ही हांवें 15 एप्रिलाक वर्ल्ड आर्ट डे म्हणल्यार जागतीक कला दिन आशिल्लो. ते दिसा हांवें हो म्हागेलो ड्रेस आउट केलो की ऑफिशियल म्हाजो ड्रेस कोड म्हणून.
आनी लोकांक तो इतको आवडलो, लोकांक आवडलो राष्ट्रपती भवनाचेर फूल राष्ट्रपती भवनाक आवडलो. म्हाका इतकें खबर आसा याद म्हणल्यार ही राष्ट्रपती भवनाक बाकीचे कोण आर्टिस्ट याद उरोन ना उरो. सागर नायक मोळे आनी गोंयचे कावियाट याद सदांच उरतले आनी ते याद काडटले परत. आनी दुसरें म्हणल्यार म्हाका पयले दिसाच्यान सगळे बाबाजी म्हणटाले. लास्ट दीस जेन्ना राष्ट्रपती मॅडमी कडल्यान आमकां भोवमान आशिल्लो राष्ट्रपतीच्या हातींच्यान, ते दिसा म्हाका महामहीम राष्ट्रपती कडल्यान एक तेंच्या तोंडाच्यान जे उद्गार भायर सरले ते म्हणल्यार म्हाका तेंच्यांनी जोगी म्हणलो. आनी दुसरें म्हणल्यार तुजें तोंड म्हणपा लागलें सुंदर आसा म्हणपा लागलें आनी तुजें काम म्हणपा लागलें इतकें महान काम केलें म्हणपा तुवें. ते म्हणपा लागलें भारत देशाक लागून सामकें महान कर्तव्य केलें म्हणपा तुवें. सो हे तिच्या तोंडाच्यान येयल्ले उद्गार गोंयाक लागून आमचे खातीर. आनी जे दिसान तिणें म्हाका जी शॉल हांवें अशी शॉल दवरली पळय ती हांगसर आशिल्ली सायडीन, सो बाकीच्या सगळ्यांक अशी गोंयांत घातलेली. म्हाका तिणें घालतना म्हाका सन्मानान जेन्ना ती घातली पळय न्ही, हांवें ते वायब्स फील केले मॅडमीचे. आनी जेन्ना हातीन त्या गोल्डन राष्ट्रपती भवनाचे मोमेंट येयलो पळय न्ही, हांव सगळ्यांक हांगसरल्यान नमूद करता की हें तुमचे सगळे गोंयकारांचे प्रत्येक जाणाचो हेजेर हक्क आसा. सागर नायक मोळे पावलो म्हणून फक्त सागर नायक मोळे न्ही, प्रत्येक जाणाच्या हेजेर कंट्रिब्युशन आसा. सागर आयज जेन्ना पावलो पळय न्ही, म्हाका खूब जाणांचे एडवायस आसा, खूब जाणांचे हातभार आसा, मोटिवेशन आसा आनी ब्लेसिंग्स आसा. म्हणून हांव इतके फुड्यान पावलो. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक नमूदय करता की हांव हे 10 दिसांक भितर म्हागेलो जो मोमेंटो आसा तो दवरतलो. तुमी सगळ्यांनी आमगेर येवचें, हातीन धरचें. आनी तेजे फाटल्यान रिजनय आसा की जर हांव करपाक शकना जाल्यार तुमी कित्याक करपाक शकना. तर तुमी सगळ्यांनी अशें काम करचें, देशाक लागून काम करचें, आमच्या राज्याक लागून, संस्कृतीक लागून. आनी तुमी तुमच्या कामाच्यान देशाचें नांव वाडोवचें म्हणून एक तुमकां उर्ब मेळची. आनी कोणाचो कांय सपोर्ट नासतना, फेवर नासतना, कोणाचें कांय वायट उलयनासतना तुमी जेन्ना काम करतात पळय न्ही, तेन्ना तुमकां देश आनी देव कितें दिवपाक शकता. गीत चित्रंगी ही राज्यस्तरीय व्हिडिओ आल्बम निर्मित सर्त कोंकणी नाट्य अकादमीच्या जोड पालवान युवा संजीवनी मडगांव हे संस्थेन घडोवन हाडल्या. दामू नायकान बरयल्ल्या गीतांची ही सर्त गोंय पावण्यार घेतले. सर्तीत वांटो घेवप्यांक आकर्षक इनामां दितले. 50,000 रुपयांची पयली 10 इनामां दितले. दुसरें इनाम 30,000 जाल्यार तिसरें 10,000ची इनाम जैतिवंतांक भेटयतले. कोंकणी संगीताचो भोवमान आनी नवयुवकांक संद दिवपाचे हेतान ही सर्त घडोवन हाडटात. हांच्या सौजन्यान कोंकणी नाटक संगीत अकादमी आणि युवा संजीवनी मडगांव हांच्या सहभागान दामू नायक हांणी रचिल्ल्या गितांचेर चित्रीकरणाचे महासर्त आमी घडोवन हाडटात. ह्या सर्तीचें नांव आसा गीत चित्रंगी. एकाच सर्तीन भितर 10 वेगळ्यो वेगळ्यो सर्ती आसात. दामू नायक हांणी बरयल्ल्या आनी ज्याचें रेकॉर्डिंग जालां आनी वेगळी वेगळी अशी 10 पदां आमी सगळ्यांनी खूब लोकांनी केन्ना ना केन्ना तरी आयकल्लीं आसात. अशा 10 रेकॉर्ड केल्ल्या पदांचेर म्युझिक व्हिडिओ शूट करपाची एक सर्त, ही गीत चित्रंगी ह्या नावाची ही सर्त, ज्याचे एंट्रीज घेवपाची टायम आतांच्यान सुरू जाता आनी 13 मे पर्यंत म्हणजे जवळपास 15 दीस हाजो कार्यकाळ मदीं आसा. आनी ही जी सर्त आसा ही ऑल गोवा सर्त आसा. गोंयभरच्या कोणेय ह्या सर्तीन वांटेकार जावंक येता. आनी ही जी सर्त आसा हातून भितर 10 जी वेगळी वेगळी सोंगां आसात. 10 सोंगाक 10 वेगळी वेगळी फर्स्ट प्राइज आनी सेकंड प्राइज आसतली. म्हणजे एकूण पळोवंक गेल्यार एका महासर्तीन भितर 10 वेगळ्यो वेगळ्यो सर्ती अशी ही संपूर्ण पुराय अशा ह्या सर्तीचें रूपरेषा आसा. हाका कोणूय एकलो इंडिव्हिज्युअल वा खंयचेय वेगळे वेगळे ग्रूप आसात किंवा इन्स्टिट्यूशन, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन हाच्या वतीन सुद्धा पार्टिसिपेट जावपाक येता. सर्तीन वांटेकार जावपी हाजे कडेन आमी गोंयकारां खातीर म्हणिल्लें आसा. पूण कोणी इवन असो जर कोणी भुरगो आसा जो गोंयच्या इन्स्टिट्यूशनान शिकता आनी ज्याच्या कडेन गव्हर्मेंट एक्रेडिटेड अशा एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटाचे कसलेंय ID कार्ड आसा,
जाल्यार सुद्दां ताज्यान हातून वांटेकार जावपाक येता. हाका कसलीच एंट्री फी ना. सॉंग्स जी आसतली ही 10 सॉंग्स ही प्रत्येक वांटेकार जो पार्टिसिपंट आसतलो 13 तारखेक हांगाच रवींद्र भवनान हाजी एक सॉंग सिलेक्शनाचो एक इव्हेंट जातलो. ज्या दिसा पार्टिसिपंटान हांगा येवन हे सॉंग आपले सिलेक्ट करपाचें आसा. वेगळे वेगळे रुल्स आसात, जे रुल्स तुमचे पर्यंत आमी पावयल्ले आसात. ह्या रुल्सांच्या आधाराचेर ही पुराय सर्त जी आसा ही सर्त आयोजीत केली वतली. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.